नमस्कार. आम्ही असा काली पंचायत क्षेत्रातले पिल्लगाळ दुदाळ ह्या गांवाक आणि फाटल्यान पळयता ती स्टोन कॉरी जावन आसा. आणि आयज हांगसर हे स्टोन कॉरी काम करपी एक लेबर जो आसा हेची डेड बॉडी जी आसा हे मुखार तुमकां थंगसर जें दिसता पडटा हांगसर एक गळफास लायले कडेन तेजी डेड बॉडी सद्या मेळे कडेन आसा. आणि कुडचडे पोलिसांनी ती सद्या पोस्टमॉर्टमा व्हेल्या मुखाल्ली तपास करपाक. पूण आतां हें सुसायड किंवा मर्डर हो सद्या अजून कांय कळना. कित्याक म्हळ्यार लेबर जो आसा हो तेणें काजूची बारीक खानो जो आसा हे खाण्याक तेणें गळफास दिल्ले कडेन आसा. आनी जी वाल जी आसता ज्यो रानां ज्यो बळटा ते वाल तेणें तोडून ती गळ्या तेगे आसलेली आनी तो अक्षरशा जमनीत तेकल्लो आनी तेजी बॉडी जी आसा टोटली डिकम्पोज जाल्ली. गांवचो एकटो जो लोकल जो आसा तो खंय तरी आतां काजू सिजन आसल्या कारणान काजूक ज्यो घोडको जी मेळटा ही खंय तरी तो सोदपा लागून तो काजू रानां भोंवता तेन्ना ताका ती डेड बॉडी जी आसा ही ताका दिश्टी पडली. म्हणटकी डेड बॉडी जी आसा ऑलरेडी थंगसर कुसले कडेन आसलेली आनी ताका किडी पडलेले अक्षरशा ती सगळी कुसले कडेन आसली. मागीर तेणें रोखडेंच पोलिसांक जे आसा पोलिसांक कळयलें आनी सावड्डेचे कुडचडे वयले पोलीस जे आसा तेंचे ज्युरिडिक्शन तांकां लागले कारणान कुडचड्या वयले पोलीस जे आसा हांगसर सगळे येयले आनी तेणी जी डेड बॉडी जी आसा ही तळप जो आसा हो तळपा वयल्यान तेणी गाडी तशी हाडल्यान सगळी हांगसरल्यान डेड बॉडी जी आसा ही तेणी गांवचे लोकल जे आसा हांची सपोर्ट घेतलो आनी ती डेड बॉडी तेणी थंगसरल्यान लिफ्ट केली. ही जी झाडाची वाल जी दिसता हे वालाक तेणें गळफास लायले कडेन आसलेलो. आनी मेन म्हळ्यार सांगपा म्हणल्यार ह्यो ज्यो चिऱ्यां खणी ज्यो चलता हे म्हाका दिसता तांकां मेन म्हळ्यार कसली परमिशन ना कांय ना. खंय तरी इलिगली ज्यो आसा ह्यो खंय तरी दोंगर जे तळप जे आसा हे खंय तरी आमी गव्हर्मेंट म्हणटा आमी खंय तरी करप्शन फ्री गव्हर्मेंट आनी आमचें एनवायरमेंट जें आसा सेव करपा जाय म्हणटा. पूण आमी भितरल्यान जर पळयलें जाल्यार ह्यो व्हडली व्हडली गांव जे आसा ही गांवाची गांव सगळे अशें करून इलिगल धंदे करून बिजनेस करून सगळे काबार केले कडेन आसा. ही लेटरा स्टोन कॉरी जी आसा ही हांगसर चलता तेन्ना स्थानीक लोक जे आसा हेणी काली पंचायती ठराव घेतलेलो सगळ्यांनी आनी हे स्टोन कॉरीची तितली बेगीन एक्शन घेवची हेका लागून तेणी मायन्स डिपार्टमेंटाक तेणी कळयलेलें. पूण डिपार्टमेंट जे आसा डिपार्टमेंट तशेंच उरले ऑथॉरिटी ज्यो आसा हेणी हांगसर जाय तशें लक्ष दिवना. तेका लागून खंय तरी ह्यो अशी दुर्घटना ज्यो आसा ह्यो खंय तरी घडत आसा. पंचायतीन सुद्दां जो आमकां कळना की तेणी हांगसर हें रेजोल्युशन जें आसा हें रेजोल्युशन तेणी कॉपी जे आसा मुखार तेंची ऑथॉरिटी जे आसा हांकां धाडलेलें कन्सर्न डिपार्टमेंटाक धाडलेलें आनी खंय तरी तेणी एक्शन घेवची अशी डिमांड केल्लो. पूण स्टोन कॉरी जी आसा ह्यो खंय तरी इलिगली चलता आनी ज्यो खंय तरी ऑथॉरिटी ज्यो आसता हांकां ऑथॉरिटी हें सगळ्यांक खबर आसता की खंय चलतात कितें चलता आनी ऑथॉरिटीक हेच्यातल्यान कितें तरी मेळटा. तेका लागून हेंचेर लास्ट एक्शन जायना आनी ही दुर्घटना जी आसा ही खंय तरी तशीच घडले कडेन आसा. आतां ती जो डेड बॉडी जी सापडल्या तेचे फाटल्यान मर्डर की तेणें सुसायड केला हेजो अजून कांयच पत्तो कांय लागोना. कित्याक म्हणल्यार ती ही वाट जी आसा ही वाट ते लेबर जे आसा हे लेबरांक सगळ्यांक बरे भशेन खबर आसा. आनी हें फार्म जें आसा हें म्हाका दिसता इलीज एरिया जे आसा एक देवुलकर म्हणून व्हडलो भाटकार जो आसा तेजे सगळे तेजे अंडर येता इलीज एरिया. आनी ह्यो अश्यो कितल्योश्यो हांगसर एबंडन स्टोन कॉरी ज्यो आसा कितल्योश्यो फाटल्यानच्यान ज्यो आसा पयलीं अशी स्टोन कॉरी करून ते तशेंच हाडले कडेन आसा. आतां पावस पडलो म्हणटकीर ते स्टोन कॉरीक कितलें तरी उदक भरता. उदक भरल्या नंतर थंगसर कितलेच अशे रानटी जनावर तर हांगसर कितलींच आसा. तशेंच लोक जे आसा हांगसर वस्ती जी आसा लोकवस्ती गांव जो आसा लागीं आसल्या कारणान अशेंच कोणी थंगसर ते कॉरी जी आसा हितूंक उदक भरल्या कारणान तितून तेंचो जीव वचपाक शकता. त्यो सुद्दां खंय तरी सरावंडींग जे आसा फेन्सींग करपाची गरज आसा. पूण आयज काल अशें जाता की खंय तरी स्टोन कॉरी जे आसा हे वर्स 2 वर्स हे सगळे स्टोन सगळे तितून लेटरा स्टोन जे आसा चिरी जे आसा हे काडटा
आनी तेंगे जशी चिरी करून काबार जालें म्हणटकीर ते स्टोन कॉरी जे आसा थंयसर साडून वयता आनी ताका लागून हे अशी इन्सिडंट्स खंय तरी घडटा. आतां हे लेबर आसा, लेबर आतां पुलिसां कडेन कितली तेजी इन्फॉर्मेशन आसा कितें म्हणटा आमकां खबर ना, पूण खंय तरी पुलीस सुद्दां आसा, हेणी खंय तरी लक्ष घालपाक जाय. बाबा तुमची ज्युरिडिक्शनां ह्यो अशी ही स्टोन कॉरी न्हू जाल्यार सावड्डे कुडचडे ज्युरिडिक्शन जे आसा आनी सांगे तालुका, धारबांदोडा तालुका, हे जे लागीं जे तालुका आसा हे तालुक्यात कितल्योश्यो स्टोन कॉरी चलता. मागीर उरलेले पाशाणाची खणी ज्यो आसा ह्यो कितल्योश्यो चालू आसा आनी म्हाका ह्यो हेंका कसलें परमिशन ना कांय ना. म्हणटकीर हितून क्लियर कळटा की हेंची टेनंट वेरिफिकेशन जें आसा हें पुलिसां कडेन तर कशें आसपाना. पूण पुलिसांक खबर आसा बाबा थंगसर चलता म्हणून. थोडी तर अशी हें चलता, स्टोन कॉरी चलता की मेन रोड जो आसा मेन रोडा सायडीनच कितल्यो स्टोन कॉरी चलता. ही तरी गांव जो आसा हे मेन रोडार तेकोन 1-3-4 किलोमिटराची ही स्टोन कॉरी आसा, बरी पयस आसा. पूण अशी कितल्योश्यो आसा ज्यो मेन रोडाचेर चलता आनी कन्सर्न डिपार्टमेंट जे आसा हे तेंचे कांयच एक्शन घेयना. कित्याक काय म्हणल्यार खंय तरी हफ्ता जे आसा हफ्ता डिपार्टमेंटा मेळटा, तितून पुलीस जे आसता पुलीस खंय तरी इनवॉल्व आसता. आनी आमी हेजे पयलीं सुद्दां पळयलां की थोडे पुलीस जे आसा ते चिरी काडटाले. अशें सुद्दां हांगसर हे इन्सिडंट्स जे आसा कुडचडे पुलीस ज्युरिडिक्शनां चलताले. आतां खंय तरी पुलिसांनी हितून लक्ष घालपाक जाय की मेन म्हणल्यार लेबर जे आसा हे लेबर हांगसर कितली रावता, तेंची कितें कोण आसा तेंचो हें तेणी सगळी इन्फॉर्मेशन दवरपा जाय. नाजाल्यार ह्यो दुर्घटना ज्यो आसा ह्यो अश्योच घडत रावतल्यो. आनी म्हाका दिसता ही सुद्दां जें डेड बॉडी जी मेळ्ळा ही खंय तरी पुलीस जे आसा हे सुसायड म्हणून ते सद्या आपल्या रिपोर्ट अननॅचरल डेथ म्हणून ते रिपोर्ट तयार करतना दितले. पूण हेजे मागीर खंय तरी मर्डर जावपाची शक्यता आसा अशी लोकांक दिसता. पूण स्थानीक लोक जे आसा हे डायरेक्ट अशें उलोवपाक भिता. कित्याक म्हणल्यार तांकां दिसता की आपल्याचें येता म्हणून. पूण हितून मर्डर जावपाक शकता. आनी हें सगळें जर पळयलें जाल्यार हो लेबर सुद्दां आसा हो डेली यो वच करपी. म्हणजे तेच्या फाटल्यान कितें तरी गूढ आसपाक शकता, कितें तरी सस्पेन्स जें आसा हें कितें तरी खंय तरी दडले कडेन आसपाक शकता आनी तेजो कोण तरी घातपात घेवपाची दाट शक्यता आसा. ऑलरेडी कुडचडे पुलिसांनी जी डेड बॉडी जी आसा हांगसरल्यान लिफ्ट करून येयले कडेन आसा आनी कन्सर्न डिपार्टमेंट जे आसा हेंच्यात खंय तरी ड्युटी आसा की तुमी ह्यो इलिगल स्टोन कॉरी ज्यो अशी चलपा दिता ते ऑलरेडी हांगसरले मशीन जे आसा हें शिफ्ट केले कडेन आसा. कित्याक म्हळ्यार हांगसर खंय तरी ती डेड बॉडी आसा ही जेन्ना कळ्ळी तेन्ना रोखडी ती थोडी इलेक्शना पयलीं कोड जेन्ना लागलो तेन्ना हांगसर थोडी ह्यो स्टोन कॉरी ज्यो आसा ह्यो थोडी बंद आसलेल्यो आनी थोडी ज्यो आसा ह्यो खुलेआम थोडी चलताल्यो. अजून थोडी ज्यो आसा ह्यो आमी स्पेशली ज्यो पळयता मिराबाग सायडीच्यान ज्यो स्टोन कॉरी ह्यो बिंदास चालू आसा आनी पुलीस जे आसा हांकां हे कांयच एक्शन घेयना. म्हणटकीर तुमी जर एक्शन घेयना एटलिस्ट तेंचें टेनंट वेरिफिकेशन जें आसा हें कन्सर्न पुलीस डिपार्टमेंटान तेणी करचें. आनी CM जे आसा CMान हितून खंय तरी लक्ष घालचें की अशी ह्यो ज्यो तुमी पर्यावरण जें म्हणटात आमी हें जर पळयलें हें पळया तुमी कितली डोंगर ही सगळी ग्रिनरी ही सगळी हे तुमी पर्यावरण खंय तरी उदरगतीच्या डेव्हलपमेंटाच्या नांवान तुमी काबार करतात आनी तुमची ऑथॉरिटी जी आसा ह्यो दोळ धापून सगळी पळयतात. जो मेरेन जे कन्सर्न ऑफिसर जे आसा हांकां सस्पेंड करना, तेंची एक्शन कांय जायना तो पर्यंत असली ह्यो दुर्घटना ह्यो घडत रावपाच्यो आनी ह्यो असली स्टोन कॉरी आनी उरले इलिगल बिजनेस जे आसा हे अशेंच चालू उरपाचे. आशा करता की हितून CM खंय तरी लक्ष घालतलो आनी असली इन्सिडंट जे आसा असली इलिगल बिजनेस जे आसा हे तो जावपाक दिवपाना आनी खंय तरी गांव जे आसा हे गांव तो सेव करतलो. कित्याक म्हळ्यार गांव जे आसा हे खंय तरी हेच दोंगरा वयले झाडां जीं आसा हितूच्यान उदकाचो सोर्स जो आसा खंय तरी अशें हे दोंगरांतल्यान उदकाचो सोर्स जो तयार जाता आनी खंय तरी त्या व्हाळांतल्यान तें उदक न्हंयक पावता. म्हणजे हें सगळें जर पळयलें जाल्यार हितूंक कन्सर्न डिपार्टमेंटान खंय तरी लक्ष घालपाची गरज आसा. ह्यो ज्यो चिऱ्या खणी ज्यो आसा ह्यो सगळ्यो जे आलवारा जमीन जे म्हणटा गव्हर्मेंट खंय तरी जमीन ज्यो आसा ही ग्रँड करता एग्रीकल्चरा लागून. ह्यो आलवारा जमीन आनी लीज ह्यो सगळी लीज एरिया आनी आलवारा जमीन ह्यो आनी ह्यो आजून गव्हर्मेंटाच्या नांवार आसा पळोवपाक गेल्यार. आनी तरी आसतना हांगसर ह्यो व्हडल्यो व्हडल्यो चिऱ्या खणी ज्यो आसा अरावंड 2 किलोमिटर जो बेल्ट जो आसा हांगसरल्यान 1 ते 1.5 किलोमिटर तरी बेल्ट जो आसा कंप्लीट बेल्टार ह्यो सगळी लायनीन चिऱ्या खणी ह्यो सगळी चिऱ्या खणी आसा ह्यो. आनी थोड्यो ह्यो चिऱ्या खणी पयलीं काडून ह्यो सगळ्यो अश्योच मोडयले कडेन आसा. थोड्यो मागीर गांवच्या लोकांनी एक्टिविस्टांनी खंय तरी आवाज करून गव्हर्मेंटा जागी हाडून ह्यो थोडी पयलीं बंद पडले कडेन आसा. आतां तुमकां हो पॉयंट जो दाखयता मुखार जे थंगसर जे आसा हांगसर ऑलरेडी पयलीं
एक गांवचो मनीस जो आसा हांगसर तेजी डेड बॉडी पयलीं सापडलेली थोडे वर्स पयलीं. तसोच आनी एकटो त्या सायडीच्यान वयता आसतना त्या वाटे उदकां बुडलोलो, मागीर ताका लोकांनी ते काडलो खंय तरी आनी तेजो जीव वाचयलो. ह्यो खंय तरी डेंजरस पोजिशनां ह्यो स्टोन कोरी ज्यो आसा ह्यो खंय तरी लोकांक खंय तरी मारक ठरता. पिल्लगाळ दुदाळ गांव जे आसा ह्यो मुखार त्या सायडीच्यान लोकांची वस्ती लोकवस्ती ज्यो आसा हांकां खंय तरी डेंजरस आसा. आनी ह्यो आलवारा जमीन आसून सुद्दां हितून कन्सर्न डिपार्टमेंट जे आसा हें कांयच करना. येदो वेळार ती स्टोन कॉरी चलता हांगासर ती मशिनरी चलता, ट्रांसपोर्टेशन चलता, ट्रक चलता. ट्रक जे आसा हे एक तर सांगे रुटान वयतले नाल्यार एक तर ह्या सायडीच्यान धारबंदोडा रुटान वयतले. हे ट्रक चिऱ्या खणीचे ट्रक जे आसा हांकां कांय परमिशन ना, कांय ना. मायन्स डिपार्टमेंटा कडल्यान तांकां कांय परमिशन ना. म्हणटकीर ट्रांसपोर्टेशन सुद्दां हो कसो वयत जाता हो पुलीस कित्याक पळयना काय म्हणून. म्हणटकीर हितून हें कळटा की मेन रोड जो आसा हो सांगे पुलीस स्टेशना मुखारल्यान वयता, मुखार कुडचडे पुलीस स्टेशन आसा. म्हणटकीर तुमी जेन्ना तुमचे ज्युरिडिक्शनाच्यान तुमी जेन्ना ह्यो गाडी पास करता तेन्ना तुमी तितून लक्ष कित्याक घालना. म्हणटकीर हितून हें कळटा की खंय तरी पाणी खंय तरी मुरता म्हण तशें एक म्हण जें आसा की हेच खंय तरी हितून रिस्पॉन्सिबल आसा. हेच हितून खंय तरी हांकां सगळ्यांक खबर आसा की ह्यो चिऱ्या खणी ज्यो आसा ह्यो भरपूर प्रमाणांत चलता म्हणून. तरी पूण तेंचेर कन्सर्न डिपार्टमेंट जे आसा हें कांय एक्शन घेयना, पुलीस जे आसा हे कांय एक्शन घेयना. म्हणटकीर ह्यो असल्यो डेंजरस कंडिशनां ह्यो स्टोन कॉरी ज्यो आसा ह्यो खंय तरी हांकां फेन्सींग करपाची गरज आसा. हांकां जर फेन्सींग जर योग्य प्रकारान केलें जाल्यार हांगसर कितले जाणांचे जीव वाचतले. असली हितून कितले तरी रानटी जनावर जे आसा हीं खंय तरी उदक म्हणून पिवपा येता, तान लागले कारणान अशी रातचे टायमार तांकां कळना आनी कितले तरी बुडोन अशें कितले तरी मरता. म्हणटकीर जनावर मरता एक वेगळी, पूण मनशालो बी हांगसर जीव वता. आनी ह्यो स्टोन कॉरी लागून हांगसर जे मायग्रंट जे येता हेंची कांय हांगसर टेनंट वेरिफिकेशन ना, हें कांयच गव्हर्मेंटा कडेन कांयच जो रिकॉर्ड जो आसा कांयच ना. जो लेबर जो एक्सपायर्ड जालो तेजो सुद्दां हांगसर पळोवपाक गेल्यार रिकॉर्ड जो आसा म्हाका दिसना पुलिसा कडेन कितें आसा सो. आनी पुलिसा कडेन आसा पुलिसान ते डिक्लेअर करचो बाबा ते लेबर कितले जाण हांगसर लेबर कामां आसा कितें म्हणटा. कित्याक कारणान ती स्टोन कॉरी जी चलता ही खंय तरी इलिगल चलता. स्टोन कॉरीक खंयच्या डिपार्टमेंटाचें परमिशन ना. आनी ताका लागून म्हाका दिसता ते लेबर सुद्दां आसा इलिगल चलता. म्हणटकीर ते लेबर जर पुलिसांक खबर आसा जाल्यार पुलिसांनी खंय तरी हो हितून गुन्हा जावन आसा, तेंची मेन नेग्लिजन्स जावन आसा. सीएमान हितून खंय तरी लक्ष घालपाक बाबा तुमी तोंडान आमकां जेन्ना सांगता की आमी अशें तशें, तुमी पेपराचेर जेन्ना उलयता प्रेस कॉन्फरन्स घेवन जेन्ना तुमी उलयता जाल्यार बाबा इतली जेन्ना घडटा जाल्यार तितून इन्वेस्टिगेशन कित्याक जायना. ते कन्सर्न डिपार्टमेंट जे आसता तेंचेर इन्क्वायरी कित्याक जायना. ताका लागून हें खंय तरी आमची करप्शन जें आसा हें खंय तरी वाडटा. ते करप्शनाक लागून खंय तरी सीएम जो आसा तुमी बी खंय तरी जबाबदार आसा. मे बी तुमी बी हितून कितली तुमगे कितले हात मोडल्या कितें म्हणटा कोणाक खबर. पूण तुमी खंय तरी हितून लक्ष घालपाक जाय आनी हितून सारकी इन्क्वायरी जावपाक जाय बाबा हें कितें घडटा तें. आशा करता की हितून सीएम जो आसा इन्क्वायरी बसयतलो आनी ह्यो स्टोन कॉरी अश्यो कितल्योश्यो जो चालू आसा ह्याच भागान न्हू सांगे, केपें, धारबांदोडा हे भागांत कितल्योश्यो स्टोन कॉरी ज्यो आसा इलिगली चलता तेंचेर खंय तरी तुमी एक्शन घेवचें अशें हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता.